हे पात्रांव, आमी सकाळीं पणजे गेल्ले. आमगेले नेरूलचे भुरग्यान मालपोयचे बोटीर मरे, मालपोयचे बोट्यो आमगे गांवांत बुल ट्रॉलिंग करूंक लागले. तेगेली सुमार देड देड लाखा सुमार कांटाय पिंजूत गेले आमगे नेरूलचे फिशरमॅनाले. सो ते नेरूलचे फिशरमॅन एकठांय जाले आनी ते बोटी धरलो, तेंगे बोटीचे गेले आनी बोटीचे वचोन तेंचे मदीं मातशें आर्ग्युमेंट जालो. हे मालपोयचे गोंयचे भायले बोटीन काळां पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केला. हुंय गोंय गोंय पणजे पुलिसान काळां आनी आमगे फिशरमॅना ते भुरग्यांक आपोवपा धाडे. तेका लागून आमी सगळे फिशरमॅन एक जाले आनी पणजे गेले पुलीस स्टेशनाक. तुमी मालपोयचे बोट येताय तेंचे कंप्लेन करून आसतना आमगे गोंयचे गोंय फिशरमॅनाचे कंप्लेन कित्याक वताय? तेंच्यांनी आमगेले हिंगा नुस्त्या मारूं जायना, पूण ते नुस्त्या मारताय आनी तुम चोयताय. हेका लागून ती काश्टी दाखयल्या. आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन, आम व्हड बिजनसमॅन करोडपत्यांगे न्ही. आमी पासांकूय काश्टी मारताय, ओतांकूय काश्टी मारताय आनी हें काम करून बायल भुरग्यांक पिवन खावन जेवयताय. हें आमगेलें शांतीचें काम. सो आम गोवोरमेंटाक मागताय, गोंयकारां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक खाली हेल्प कोराय, पयशांनी खाली त्यो बोट्यो धांवडावपाच्यो.